Do not run after food which perishes. Amen. Do not run after food, but run after those things which are eternal. Amen. What is the meaning of this? Don't run after those things which are temporary only on this earth, but run after those things which are heavenly, the Bible says. See, this world is celebrating Easter today. We saw last Sunday, this place was all full. I'm telling you something about spirit. This place was full of people. And today, we are seeing this. Okay? So it is with humans also, with Christians. At a time, you will find yourself filled with the Holy Spirit. Amen? This is the house of God. So are you also a house of God. Sometimes you will find, as I said last Sunday, this place was full. But today we are seeing this. Same with humans. At times, they will find themselves filled with the Spirit of God. Amen? Filled with the Spirit of God. And at times, they will find themselves, they become empty. Amen? What brings in the emptiness? आयचे आमचे उतार कोंकणीन देव, प्रवादी आनी मनशां. God, prophet and people. कित्याक देव प्रवाद्यांक धाडटा, प्रॉफिट्सांक धाडटा की वच त्या म्हाज्या लोकां लागीं वच आनी तांकां सांग. आनी मागीर तो प्रवादी वयता, मनशां लागीं वयता आनी तांकां देवाचे उतार सांगता. देव, मनशां, प्रवादी. देवान कित्याक धाडला त्या मनशाक? देवान त्या मनशाक कित्याक धाडला? कित्याक देवान पळयलां की तुवें ताका उलो मारला. आमेन? देवान पळयलां की तूं त्रासान हाय. देवान पळयलां की तूं खोशी नाय तुज्या जिवितान, शिकपणां आहात, दुयेंसां आहात, प्रॉब्लेम आहा. आनी त्या पासत देव धाडटा प्रवाद्याक की वच तांकां म्हाज्या लागीं घेवन ये. आनी कितले कारणात साल्वार जावपो देवाचो प्लॅन त्याय पासत देव मनशांक धाडटा, प्रवाद्याक धाडटा मनशां लागीं. तर प्रवादी मनशां लागीं वयता, तांकां सांगता, तांकां शिकयता. कोणाक कोणाक मानून घेतात, कोण कोण मानून ना घेयनात. जी मानून घेतात ती वयर सरतात, फुडें सरतात. ती मानून घेयनात ती फाटल्यान रावतात. कित्याक जाता हें? आमची जी कूड आहा, आमचो जो प्राण आहा, द सोल नीड्स द वर्ड ऑफ गॉड. ती कूड आनी प्राण देवाच्या उताराची ताका खूब जरुरत आहा. सद्दां जर ती सद्दां कुडीक तुमी देवाच्या उतरान भरिनात जाल्यार तुमकां त्या देवाचे उपस्थिती, देवाचो पावर तुमच्या जिवितान दिसूंक येतलो उणो या कम. आनी त्याच एरियान न्हय तुमचे सगळे जिवितान तुमच्या कितें घडटा तेतूनय तुमकां देवाचो पावर त्याच प्रमाणे दिसून येतलो जितलो तुमी तुमकां भरल्यात. हांव तुमकां उतरा पासून देवाच्या उतरान पळोवया. एजिकियल, वेज माय स्पेक्स, गिव माय स्पेक्स. एजिकियल 3 स्वर 16-19 वळीन पळोवया. एजिकियल read in English. Take the mic and read.
Read in English. Now it came to pass at the end of 7 days that the word of the Lord came to me, saying, Son of man, I have made you a watchman for the house of Israel. Therefore, hear a word from my mouth and give them warning from me. When I saw to the wicked, you shall surely die. When I say to the wicked, you shall surely die, and you give him no warning, nor speak to warn the wicked from his wicked way. To save his life, that same wicked man shall die in his iniquity, but his blood I will require at your hand. Yet if you warn the wicked, and he does not turn from his wickedness, nor from his wicked way, he shall die in his iniquity, but you have delivered your soul. Praise the Lord. Praise the Lord. या देवाच्या उतारान बरयलां कोंकणीन वाचता 16वी ओळ. 7 दिसां उपरांत सोर्वेस्पोराचें उतर म्हाका पावलें. 7 दिसां उपरांत एजिकियेला लागीं देवाचें उतर पावलें. तुमच्या लागीं देवाचें उतर पावलां? येस, आमेन. देवाचें उतर पावलें. धडबी देवाचें उतर पावलें. ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता, हांवें तुका इस्रायलाच्या घराचेर पारेकोर नेमला. म्हज्या तोंडांतलें उतर आयकोताय तेन्ना म्हज्या नांवान तांकां शिडकाय. म्हाज्या तोंडांतलें उतर जेन्ना तूं आयकताय, तूं वचून तांकां शिडकाय. शिडकाय, वॉर्निंग दी. आयचें उतर तुमी हांगा एकठांय जाल्यात आनी टॅलिव्हिजनान पळयता. देवाचें उतर शिडकायता मनशांक. कित्याक शिडकायता? कित्याक देव पयलो तर तुमकां वॉर्निंग कित्याक दिता? कित्याक पयलो तुमकां मोग करता आनी ताका जाणा एक दीस झडटी जातली. या तर तुमी स्वर्गारान वतल्यात, या तर तुमी इफेनान वयतल्यात. आनी त्या पासत हें देवाचें उतर तुमकां शिडकायता. आनी संवसारान तुमकां कांय शिडकावचें ना की तुमी खंय वयतात. ह्या उतरा प्रमाणे तुमचें शिडकाय देव वॉर्निंग दिता. कित्याक दिता आनी कितें सांगता तो देव? एका खोट्या मनशाक हांव अशें म्हणन जाल्यार तूं मरतलोय आनी तूं त्या मनशाक शिडकायनाय जाशी. आनी असल्या नोश्ट्या मनशाक आपल्या नोश्टें जिवीत सोडून दिवंक आनी अशें आपले जीव वचोंक तूं उलोय. शिडकायना जाशी तर तो नोश्टो मनीस आपल्या गुन्यांवा पासत मरतलो खरो, पूण ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलो. प्रवादी आनी प्रिचर मनशांकां शिडकायतात. कित्याक? देवान तांकां धाडलां शिडकावंक. जर तो प्रवादी बायबलान बरयला तांकां शिडकायता आनी तेंचें नोश्टेपण तांकां बंद करूंक लायता, तर त्या प्रवादीचो, त्या पास्टराचो तो सुटलो. आनी जर तो मनीस जाका उतार सांगलां, देवाचें वॉर्निंग दिल्या, जर तो मनीस आयकना जाल्यार तो मनीस इफेनान वयतलो. ही देवाची एजिकियेलाच्या टायमाक एक पॅटर्न आसली की म्हाजें काम हांव मनशां बारी हें करता, हांव तुमकां वॉर्निंग दितलो, हांव डायरेक्ट तुमकां इफेनान ना घालचो. प्रवाद्यांक धाडटा देव. जो प्रवादी सांगात तो सुटलो आनी जो मनीस मानता तोय सुटलो आनी जर मानिना जाल्यार तो हेलान. आयज सगळे संवसाराक आमी पळयता कितलीं मनशां संवसाराचें सोड, ह्याच गांवांत पळय, ह्याच राज्यान पळया, मनशां
देवाच्या उताराक कितें सजमतात त्या मनशान पळोवंक जाय की उतारान कितें बरयलां हो प्रवादी म्हाका कित्याक हें सांगता. हिब्रूज पयलो हांवें स्वर 1 आनी 2 वाचया मागीर फुडें वयता हांव. हिब्रूज तेतून बरयलां, आय रीड इट इन कोंकणी. जायत्या पावटी आनी वेगवेगळ्या तरेन मागान प्रवाद्यान वरवीं देव आमच्या पुर्वजां कडेन उलयलो. पूण ह्या शेवटाच्या दिसांनी ह्या आमच्या काळार आपल्या पुता वरवीं तो आमच्या लागीं उलयलो. ताका देवान सगळ्या वस्तूंचो दायजी केला. ताचेच वरवीं सगळी सृश्टी रचल्या. आमेन. जर बायबलान बरयलां देवान पयल्यातल्या काळान प्रवादी धाडले. कित्याक धाडले? देव स्वर्गान वचून पळयता तेचे मनशां कितें करतात आनी देवान स्वर्ग आनी नरक रचला आनी ताका जाणा सगळ्यांचो हिशोब कितोब. आनी तो वयर सान पळयता मनशांक की म्हाजी मनशां जर म्हाजी आयकनान जाल्यार ही वयतलीं हेलान. तें ताका दूख हा देवाक. त्या पासत पयल्याच्या काळा पासून तो प्रवाद्यांक धाडटा. पूण आयच्या दिसांनी आजच्या काळान जेजूक धाडला. आमेन. जेजूक धाडला. तर थोडी वर्सां जाली हांवें म्हटलें देवा पयले तुवें प्रवादी धाडले कोणाचें आयकोंक ना कोणें आयकलें कोणें आतां तें आयकना तेंचें कितें जातलें म्हणटा कितें जातलें सायमन? बायबलान सगळें बरयलां हेलान वयतलें. हेलान वयतलें. एका क्रिस्तांवाचो मेन गायड म्हटल्यार फकत बायबल. आमेन. बायबला भायर तूं संवसारान कितेंय आयकत रावशी बायबला भायर आनी तें कितलेंय व्हडलें आसून तें वयतलें हेलान. खंय वयतलें? हेलान. जर तें जेजू लागीं ना येवंक जाल्यार. मनशांक कितें दिसता देव बेश्टोच धाडटा प्रवाद्यांक? न्हू. केन्ना केन्ना मनशांक दिसता की म्हाका म्हाजी बुद्धी म्हाजी मोत बरी हांव म्हाज्या मोती पोरन चलतलो. न्हू. सैतान मनशांक आयज कळो भोंवडायता. मनशांक बिलिवरांकय कळना की तांकां कळो तो नाचयता. त्या पासत तुमी पळया तुमचें जिवीत तुमी खंय रावतात कितें करतात कळ्या तुमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलतात. तुमच्या जिवितान बेसांवां येयल्यान देवाचो हात दिसता काय? वर्सान वर्सां वर्सान वर्सां सैतानाचें कार्य तुमच्या जिवितान हा. जर वर्सान वर्सां सैतानाचें कार्य श्राप तुमच्या जिवितान हा जाल्यार बेल बाजोंक जाय तुमची आंगार. टिंग टिंग. कित्याक जाणां आयज तुमकां हांव ते वोपतात तेंचो पॅरेबल दाखयता. आयज कित्याक 4 भाशेची मनशां मार्क चॅप्टर 4 चवथो हांवें स्वर 3ऱ्या वळे पासून आमी पळोवया. मार्कुस Marcus 4 Marcus 4. Okay. Now, वोम पियाची वापर. Okay. This is the parable of the sower. Amen. Parable of the sower. Mark chapter 4. I'm reading from verse 3. Okay. The parable starts from that chapter 4. But because it is too long, I'll just go for the main. त्याचे मेन पॉइंट 4 काढल्यात. कसली मनशां
ह्या संवसारान आसात. म्हणा कसली मनशां ह्या संवसारान आसात, कसली बिलिवरां. पयली जी वाटेच्या देगेर टायप. ओके, वर्स 4, 4वे स्वर 4थी वळीन वाचया. कितें बरयलां? तिसऱ्या नांव आसा, तिसऱ्यानसून चालू करता. सॉरी. आयकात, एक वोंपी वोंपूंक गेलो. एक वोंपी वोंपूंक गेलो. एक वोंपी वोंपूंक गेलो. अ sower went to sow seeds. देव जेन्ना तांच्या प्रवाद्यांक धाडटा, त्या प्रवादी तुज्या जिवितान उतार वोपतात. कित्याक जाणा? कित्याक त्या उताराचो तुका फायदो जावंक जाय म्हणून. आमेन. तर त्या वोंप्याचे आयक म्हूण, वोंप्याचे आयक म्हणा, वोंप्याचे आयक. कित्याक जाणा? ताका डिवायन कनेक्शन हा. ताका देवान धाडला. तो कितें करता? आयकात, एक वोंपी वोंपूंक गेलो आनी वोंपताना थोडे बी वाटेच्या देगेर पडले आनी सुकण्यांनी येवन ते खाल्ले. वोंपताना थोडे बी वाटेच्या देगेर पडले, ऑन द वे सायड. पडले ते पडले, पूण सुकण्यांनी येवन खावन गेले. आतां आयका सारकें, जेन्ना हांव तुमच्या जिवितान उतरां वोंपता, देवाचें उतर वोंपता, तें उतर खंय वयता तुज्या जिवितान? तुज्या जिवितान गेलां तें? तुज्या जिवितान तूं ताका यूज करता? तुज्या जिवितान तुका ताचो फायदो जाता? तुज्या जिवितान तुज्या घरान तुज्या भुरग्या भावांक ताचो फायदो जाता? ह्या वाटेच्या देगेर तुजी वाट चलताय, वाट चलतना ते सुकणी येवन खावन घेवन वयतात. सुकणी म्हटल्यार एक तरेचो डिमन्स. पळयात, जर तुका देवाच्या उतराचो 100% फायदो जावो जाल्यार पळय, हे जे उतर, हे प्रवादी जे देवान धाडल्यात ते शिकयतात, ते तुज्या जिवितान खंय वयतात. त्याचे पॅरलल, त्याचे कॉरस्पॉन्डिंग वर्स 15, मार्क्स 4:15, तेतून कितें बरयलां? जी कोण उतार वोंपतात ते वाटेर आसात, तीही तांणी ते आयकोना फुडें सोयतान रोखडोच येता आनी तेंच्या भितर वोंपलेले उतर काडटा. कित्याक हांव सांगता की तुमच्या जिवितान उतराचो फायदो जावंक जावो, आनी जायना. कित्याक जायना? कित्याक खंयचो तरी डिमन येवन ते उतर घेवन गेलो. हालेलुया. आमेन. तुज्या जिवितान तुका कितें जाय तेचें तुवें लिस्ट केलाय. सी लिस्ट. त्याच्या पासून तुवें उतरूय यूज केलाय. आमेन. उतरूय यूज केलाय. मग तुका फायदो कित्याक जायना? सोजमाता, उतरूय तुज्या जिवितान लायलें, वोंपलाय, पूण तुज्या जिवितान तेचो फायदो तुका कित्याक जायना? कित्याक हे जे देवाचें उतर आहा तें सद्दां तुज्या जिवितान यूज करपाक जाय. आमेन. तुज्या घरान, तुज्या कामा धंद्यान, तुज्या भुरग्यांक, तुज्या मॅरेज, तेन्ना तूं पळयतलोय तेचो 100% फायदो. कोण सांगतात, ब्रदर, पास्टर, इतली वर्सां प्रे मिटिंगेक वचून अरे जायना. प्रे मिटिंगेक तूं फकत गेलाय. प्रे मिटिंगेन जें कितें सांगलां तें तुवें करूंक नाय. फुल स्टॉप. इतलेंच जाता ताका, आनी कांय ना. आनी कांय ना. इतलेंच. तुका जाणा गोंयाच्या लोकांचे प्रॉब्लेम कितें आहा? मनशां बरीं आहात,
जेजूय हा पूण उतर ना. उतरा प्रमाणे 5:5 पांचवी ओळ पळोवया आनी 6वी ओळ 4थो हांवेसर मार्क कितें बरयला तेतून. दुसरे जोबरशी माती नासली तशी खोडपी जमनीर पडले आनी मातयेचे खोलाय ना जावन ते बेगीनच किरलोले पूण वाटोवचे कोरपल्ले आनी मूल ना जावन सुकले. दुसरे टायपाची दुसऱ्या भाशेची कळयली हा खोडपी जमीन. जेन्ना देवाचें उतर तुमच्या जिवितान ओपता तेन्ना तुवें पळोवंक जाय की हांव कसलो मनीस आहा. आमेन. खोडपांचेर बी रुजता, खोडपांचेर बियेचें झाड येता ना. त्या भाशेन मनशाचे काळीज फातरा सारकें. बायबलान पळय कितें बरयता तो 16 आनी 17वी ओळीन कितें बरयलां. पूण तांकां आपल्या भितर पालम ना देखून ती चड वगत तोरिना उतराक लागून बीचे धुमालो आयना फुडें ती रोकडीच भावार्थान कोड सोडून वेतात. भावाटना जेन्ना आमी आमचें काळीज देवाच्या उतरा प्रमाणे सॉफ्ट करता, हंबल जाता म्हणून हंबल, तेन्ना तुमी पळयतल्यात उतराचो तुमकां फायदो जातलो. आमेन. उतराचो फायदो. डोंट बी हार्ड हार्टेड. डोंट लूक एट द वर्ल्ड. संवसारान पळोवं नाका की ते लोक कितें करतात. तूं तुजें काळीज बदल उतराच्या प्रमाणे. फॅमिल आख्खी फॅमिल देवाचे बेसांव तेंच्या जिवितान दिसूंक जाय. आमेन. बायबलान बरयलां गॉड ब्रिंग्स द सॉलिटरी इन फॅमिलीज बट द रिबेलियस लाय इन हॉट सन. तुका पळोवंक जाता तुज्या जिवितान कित्याक बेसांव येयना, कितें प्रॉब्लेम आहा, कितें जाला. देवाच्या उतराचो म्हाज्या जिवितान कळो हांव यूज करूं, उतार म्हटल्यार तुजो घावो आहा आंगान, त्या गायाक तूं मेडिसीन लायता. पेकोकूच जाय. आमेन. पूण तोरी मनशां पेकाना आनी पेकोवणी मेवना. कित्याक मेवना. उतारूय लायतात आनी परतून घावो वाडटा तेंय करतात. हांव तुका सांगता जी मनशां उतरा प्रमाणे चलतलीं न्हू तांकां देव दाखयता. आमेन. देव दाखयता. That psalm which we read today, read that verse. Now the Lord, yes, Psalms 4. Read Psalms 4, that verse. Hear me when I call, O God of my righteousness. You have relieved me in my distress. Have mercy on me and hear my prayer. How long, O you sons of men, will you turn my glory to shame? How long will you love worthlessness and seek falsehood? But know that the Lord has set apart for himself him who is godly. Stop. The Lord has set for himself he who is godly. जेन्ना तुम्ही देवाच्या उतरा प्रमाणे चलतात न्हू देव तुमकां सायडीक काडून दवरता. आमेन. देव तुमकां सायडीक काडून दवरता. देवाचे उतार जी मानतात तांकां सायडीक काडून दवरता देव की ही म्हाजी भुरगीं. आनी जेन्ना देव तांकां भायर सायडीक काडून दवरता देव तेंचेर स्पेशल ब्लेसिंग घालता. आमेन. आमेन. ते दिसून येतले तुका ब्लेसांव. पूण जी मनशां देवाच्या उतरा प्रमाणे न चालनात तेंचे तुका दिसून येतले.
त्या पासून तुवें पळोवंक जाय की हे 4 भाशेची मनशांची हांव सांगता की तूं खंय फीट जाताय. देगेर वाटेच्या देगेर पडलेल्या मनशा भाशेन जेच्या उतराचो सैतान येवन उतार घेवन वयता, थोड्या टायमान येतात उतार घेवन वयता. या तुजे हात तुजे काळीज देवाचे उतार घेवंक मानूंक तयार ना. खंयच्या कॅटेगरीन तूं फीट जाताय. तिसरें, कांट्यामध्ये पडले. वर्स 7 7वी ओळ 4 हावेस्वर मार्क 4:7. दुसरे कांट्यामध्ये पडले, कांटे वाडले आणि त्याने तांकां फुगार केले आणि पीक जालें ना. कांटे फुगार करतात. कांटे देवाच्या उतराक मनशांच्या जिवितान फुगार करतात मनशाक. कांटे तेजे कोऑर्डिनेट 18वी ओळीन कितें बरयलां 18. आनी कांटे मोदे ओंपलोली ती आसात ती उतर आयकतात, पूण ह्या संवसाराचे हुस्के गिरेस्कायेची भूल आनी हे वायट वंदवणी भितर सोरून उतार दामून दवरतात आनी ताका पीक जायना. आतां हांगा पळया, तुज्या जिवितान कित्याक पीक कित्याक वाड दिसना. उतर तर तूं वाचताय, उतर तर तूं वाचताय, आयताराक तर तूं फेलोशिपाक गेलाय, पूण तूं सोमार पासून संवसारान गेलाय आनी संवसारान जे स्टायल तुवें पळयलाय. सोमाराक पळयलाय की देवाक लागीं वचून कितें फायदो. संवसारांतले मनशां बरी बरी एन्जॉय करतात, संवसारांतल्या मनशांक फायदो जाता, संवसाराची मनशां हें करतात तें बरें दिसता. ते संवसाराची स्टायल देवाचे उतर तुका चोकअप करता. कितले क्रिस्तांव फाटीं एक क्रिस्तांव येयलो म्हाका म्हणटा म्हाका तुका मेळोंक जाय आनी तेचे केन्ना म्हाका फोन करिना. सडनली म्हणटा हांव गोंय येता म्हाका तुका मेळोंक जाय आनी हांव मातसो बिजी आसलो म्हणून हांव ताका मेळोंक ना. 3 दिसां मागीर तेणें म्हाका फोटो धाडले सगळे सेल्फी हांवें उक्तेय करूंक ना. कित्याक म्हाका बरेंच लागोंक ना ते फोटो. क्रिस्तांव तूं खंय वयताय, तूं खंय रावताय, उतराचो तुजेर कितें फायदो पडटा आनी मागीर तूं सांगताय देवाचें म्हाजेर बेसांव ना. खंय येतलें देवाचें बेसांव. उतार यूज करूंक जाय. जेन्ना हे उतर आमच्या जिवितान यूज जाता तेन्ना जेन्ना ह्या उतराचो पावर जेसू उदेशी आमच्या जिवितान पावर यूज करता, पावर, तेन्ना देवसाराचो पावर डिस्ट्रॉय जाता. तिसऱ्या भाशेंचे तो म्हणटा काट्यामध्ये संवसारांतले कितेंच कळयलेंच तोर तरीके कितेंच देवाच्या उतरा कंपेर करूं नाका केन्ना. हांव तुका सांगता देव तुका उखलून घेतलो वयर. आमेन आमेन. मनशां येतात देवा लागीं, जेजू लागीं, हिलिंगाक येतात, हिलिंग जालें, परतून संवसाराक वयतात, परतून 4-5 म्हयन्यान कित्याक जाता हें जाणाय. तुवें उतराक वालोर दिवंक नाय, तूं उतराक वालोर दिनाय, तूं संवसारा प्रमाणे चलताय आनी मागीर मातशा टायमा मागीर परतून येताय. उतर संवसार, उतर संवसार, उतर संवसार. टायम तुजो वेस्ट जाला.
पेकोवणी शिकपण, पेकोवणी शिकपण, पेकोवणी शिकपण, बेसांव गरिबी. कितें जालें? तुजी मुवमेंटूच रॉंग आहा. चेक युअर मुवमेंट. देवाच लागीं राव. देवा, तूच म्हजो आसरो. तू म्हजो आसरो. दॅट्स इट. एकूच. 24 hours देव तुज्यात कुशीक भोंवत रावतलो. ह्या राज्यान मनशां म्युजिकल चेअर्स घेवतात. म्युजिकल चेअर्स विथ देअर स्पिरिच्युअलिटी, विच इज व्हेरी डेंजरस. मेवली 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 जेजूची कदेल मेवली, तेचेर बस. बरी आहा, मातसोगत बरी आहा. दुसऱ्याची कदेल मेवली, तेचेर बस. मातसोगत तेचेर बस. डोंट प्ले म्युजिकल चेअर्स विथ युअर स्पिरिच्युअल लाईफ. देर इज हेवन अँड देर इज हेल. चेअरूय आसची ना, म्युजिकूय आसची ना. पूण तुमच्या बारीक तशें जावचें ना. आमेन. देव बेश्टोच धाडिना रे प्रवाद्यांक. बेश्टोच धाडिना देव प्रवादी. प्रॉफिट्सांक बेश्टोच धाडिना. आनी तुमकां बेश्टोच त्या प्रवादी लागीं वचोंक सांगना. देवाचो प्लॅन तुज्या पासत. देवाचो प्लॅन तुज्या पासत. बरो आहा. आनी देव तुका बरें करूंक सोदता. आमेन. आमेन. 4थ्या भाशेची मनशां 4थ्या आवेस्वरान 8वे वळेन बरयलां. कितें बरयलां? आनी ही बीम बरी जमनीर पडली, ते किरलोले आनी वाडले आनी तेका पीक जालें. एकाक 30, एकाक 7 आनी एकाक 100. जस्ट क्लोज दॅट डोर. नॉईज. आय एम जस्ट गेटिंग डिस्ट्रॅक्टेड. आतां आयका. ह्या भाशेचे सुवात जाया पोतोन वाचता. आनी हे भाशेचे बीम बऱ्या जमनीर पडले. आतां बरी जमीन तूं खंय जावंक जाता. तूं बरी जमीन खंय जातले. तूं बरी जमीन खंय जातली. रिपेंटन्स. प्रेज द लॉर्ड. जेजू म्हज्या जिवितान ये. जेजू, हांव पापी, म्हाका भोगोस. जेजू, हांव विश्वास करता की तूं मेलोय, गाळ्ळो गेलोय आनी 3ऱ्या दिसा जिवीत जालोय. जेजू, आयज पासून हांव तुज्या उतराचेर चलतलो, चलतली. आनी त्या दिसा पासून उतर स्विकार. उतरा प्रमाणे चलोंक लाग. कित्याक जाणाय? जेजू जिवितान येतकूच मनीस बरो जाता. आमेन. जमीन बरी जाता. कित्याक मनीस जमीन जाणाय? मनीस बरो, मनीस देवान केला मातयेचो. आमेन. आमेन. मातयेचो केला. आनी हे देवाचे उतर तुज्या जिवितान फळां हाडटले. तेजें एक्सप्लेनेशन दिलां 20व वळेन. कितें बरयलां? आनी बरे जमनीर रोपलोली ही आसात, ही उतर आयकतात. 20वी वळ. ही मनशां जेजू तुवें स्विकारले. आतां प्रे मिटिंगेन वचोन, पवित्र सभेन वचोन उतर आयकतात. आमेन. सगळेच आयकतात. जितली मनशां
पवित्र सभेन वयतात सगळीं आयकतात, पूण हेतून कितें सांगलां बरे जमनीन उबला आयकतात ते मानून घेतात, मानून घेतात. दिस इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट पार्ट फॉर अ लँड ऑफ गोवा. आमेन. ह्या राज्याक मानून घेतात. तो स्पिरीट तुवें जेजू उदेशी हाडूंक जाय. तुमच्या जिवितांत जो स्पिरीट मानून ना घेवपाचो हा ताका जेजूच्या नांवान भायर उडयात. आमेन. हांव मागणें करतां जितलीं मनशां ह्या गोवाच्या राज्यांत जेजू लागीं येतात पूण ताचें उतर मानून घेयनात, त्यांच्या जिवितांत जो खोटो स्पिरीट हा तो जेजूच्या नांवान भायर काडटा. आमेन. आमेन. मानून घेवंक हिम्मत लागता. आमेन. आयकतात, आयकतात. मानून घेवचें म्हटल्यार कितें? मानून घेतात मेळून घेवचें म्हटल्यार कितें की हांवें तुका सांगलें की हें उतर तुका शिकपणांसून भायर काडटलें. सो तुवें मानून घेतलें की हें उतर म्हाका शिकपणांसून भायर काडटलें आनी हांव सद्दां तें उतर यूज करतलो. हें करतली. आमेन. मानून घेतात की कितें उडयलां तें स्वता सत मानून घेतात म्हटल्यार आनीक एक सद्दां तेचो यूज करतात. कित्याक तूं मानताय त्या पासून तूं ताका सद्दां तेच यूज करतलो. आतां दुसरी सायड डावट करतात म्हटल्यार एक दीस वाचतले मानतले दुसऱ्या दिसा डावट करतले. पूण बरे जमनीची लक्षणां दाखयता तो की आयकतात आनी फकत मानून घेतात. तुका जर देवाच्या उतराचो 100% फायदो जावंक जाय जाल्यार देवाचें उतर आयक, मानून घे. हांव तुका सांगता दिस डे योर मिरेकल स्टार्ट्स नाव. आमेन. हो चोरया तुज्या जिवितान पळयतले. फकत तिकडे राव की देवा हांव तुज्या उतराचेर मानता कित्याक तुजे उदेशी पयलें तर हांव बरी जमीन जाला. आतां जितली तुजी उतरां म्हाज्या जिवितान हांव वंपतलो ह्या वंपतेली हांव मानून वंपतली ह्या वंपतलो. I believe that this word is going to burst in me and make me blessed. Amen. बरी जमीन, बरी जमीन. मानून घेतात म्हटल्यार तिसरो पाठ कितें की आनी हांव कांय मानूचो ना या आनी हांव कांय मानूची ना. आमेन. फकत देवाचें उतर मानतले. ज्या दिसा तुमी ह्या ट्रान्सफॉर्मेशनान चलतल्यात, ह्या ट्रान्सिशनान चलतल्यात, ह्या बदलावान चलूंक लागतल्यात तेन्ना तुमी पळयतल्यात स्लोली कितें फुडें बरयलां तितून ते मानून घेतात आनी पीक दितात. हांव प्रवादी देवान म्हाका धाडला. हांव तुज्या जिवितान उतर ओंपता. तूं आयकता, तूं मानू घेता आनी पीक दितलोय. पीक कोण दितलो? पास्टर न्हय, तूं. तुज्या जिवितान पीक येतले. आमेन. आमेन. तुज्या जिवितान पीक येतले. पीक येवंक